धातू कामीण मुतखडा डायबिटीज कोलेस्ट्रॉल बिगाचे वाऱ्या साल अपत्या साल लुतीचे महिला औषध आणि आसा सरपी चटणी बी आसा पयलीं आमी घरगुती दिताले आतां लोकोत्सव जाल्यार एक सादारण 15 वर्स जाली ती काणकोणा सुरू जाल पळय लोकोत्सव आमोण्यातनी तोडकारायची बाद त्या लोकोत्सवाक आमी बसता खूब जाण आनी ही वखदां म्हाजो बाबा पयलीं करताले तेजे नंतर मांव करपाक लागलो म्हाजो आनी तेजे फाटल्यान आमकां ही सगळी म्हायती मेळ्ळी ती झाडाची आमकां म्हायती आसा पूण खंयची झाड खंयची वखदां उपयोग पडटा ही पयलीं तितली खबर नासली पूण आतां तेंचे कडच्यान आमकां म्हायती मेळ्ळी आनी एक हें बरें जालें आता तुमच्या मुखार भुरग्यांक बी शिकयला भुरग्यांक सगळी सांगून दवरला आनी एक बुकाचेर बरयन दवरला आमी ना तेन्ना ते बूक तेणी पळोवपाचो आनी तें करपाचें